आतां एक न्यूज फ्लॅश येयला सांगपाक एक मेजर आर्म डेकॉयटी बायणा जाली म्हण आनी थिंगा 7 जाण 7 लोक आयिल्ले armed with weapons and rods आनी एक फ्लॅटान गेले बायणा लोकांक अटॅक करपाक, फॅमिलीक अटॅक करपाक. पयली डेकॉयटी जाल्ली दोनापावल जाल्ले धेंप्याच्या घरान, सेकंड जाल्ले आमचे म्हापशा डेकॉयटी. असले लोक आयिल्ले, राती आयिल्ले, चोरूंक आयिल्ले. आतां फ्लॅटान जातात. फ्लॅट म्हणलो चोय तुंचींत आनी लोक आसतात त्या बिल्डिंगान आनी फ्लॅटान फॅमिली आसून लोकांक अटॅक केले आनी एकलो मनशाक तो तेका हॉस्पिटलायज केला आनी दुसऱ्याक पासून इंजरी जाला. कितें चलता गोंय, कितें चलता? आमी म्हणटात फकत भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना. हें कितें कितें चलता गोंयान? आमचे गोंयकार सेफ आसात? असले जाता तेन्ना लोक चिंतलो 2-3 पाटी आतां कितें करपाचें घराचें, कितें करून सेफ्टी दवरपाची आमची? आमचे पुलीस आहात ते केसले काम करनात. बरें हांव सद्दां म्हणटा बरे पुलीस कोणशा वळयला आहात, ही फेलियर ती तुजे सामके. आतां एस पी धांवला सावथ गोवाचो. Even I blame S P that the S P of South Goa has been a failure. I have already said this before and I am repeating it again. With responsibility I am making the statement that he is a failure. Your law and order is collapsing and Doctor Pramod Sawant, the Chief Minister, has to answer to this, what is going on in the state. This situation is not good. It's not good for us staying here. It's not good for people who are visiting Goa. It's not even good for tourists. And this is bringing bad name, bad image of Goa. And this law and order collapsing under the BJP government is a tragedy for Goa. Mapusa केसीची पुलिसीन व्हडलें स्टेटमेंट केल्लो, कोण अक्युज्ड बेंगलोर हुंय धरलो, कर्नाटका धरलो म्हूण आनी ते काडलो म्हूण. तें आमी कितें आयकलां फुडें? हो कोण बोकड्या धरला आनी हाडला आनी आतां लिंक मेळना तेजे केसीचे. ते केस सॉल्व जाल्यार दुसरे खूंय आसात, दुसऱ्यान धरला आनी दुसऱ्यान धरले जाल्यार हे डेकॉयट जाल्यार थिंगाय ते म्हणटाले ते दोनापावलाचे डेकॉयटी केल्या, हिंगाय केला म्हूण. आतां हे कोण हेजेर कळटा की कांय जालें ना म्हूण. हे बेश्टे पुलीस आमकां हेडलायन्स करपाक अशें करून दाखयतात आनी कोर्टान मागीर केस झिरो जाता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.